तेथून किती आजरानी लोकच आमच्या धारावी बस्ती पयानू ते बस्तीन रावता। हांवें पयला स्वता एक पाट हांव ती मिशिनां पळोवपाक गेल्लो, आमचे ती सिल्क कोता थिंगासर गोवर्मेंटांनी ते त्या लोकांक फेसिलिटी दिल्या सिल्क करपाक, आनी ते सिल्क कोता ते लोक जोडटा। तेन्ना पळय हांव तेन्ना गेलोलो त्या टायमार हांवें गोंयकार कितलेच पयल्या, साश्टीच्या पयल्या आनी मडगांवच्या पयल्या, कितलेच म्हाका उलयल्या थिंगासर कमे न्हू। तशेंच कर्नाटकाक आमच्या नीज गोंयकाराची एक बस्ती आहा सारखी इंदिरानगर टायप कमे न्हू। आतां ह्या लोकांचे पयले चिंतूंक जाय उलोवचे आदी, जेन्ना असली रेजोल्युशनां असली असेंब्लीन हाडटा कितें जाता आमच्या लोकांक त्रास जावंक शकता। हे आमकां गोंयकारांचे पडलेले आहा, जे गोंयकार आमचे भायर आहा दुसऱ्या स्टेटींनी तांकां फाल्यां इफेक्ट जावंक ना। आमी हिंगासर गोप मारतले फाल्यां तांकां इफेक्ट जातलो, आनी फाल्यां तांकां जर तांचे काडले हिंगा कोण पोसतले ह्या लोकांक आमच्या, हे कितली वर्सां जाली तिंगा सेटल जालेली आहा, हिंकां कोण हूंय उडयतलो तांकां, कितें कोण पोसतलो, हे पोसतले हे तांकां घरां येतले रावपाक कमे न्हू। पयले सद्याक ते चिंतूंक जाय। आनी आतां आमचे लोक आतां लंडनाक गेल्या, हिंगासर तूं 5 वर्सां रावता म्हणून तूं प्रूफ करशी तुका थिंगासर तेंची सिटिजनशीप मेळटा। गोंयान हिंगासर आहा 15 वर्सां कोण रावलो जाल्यार ताका गोंयकारा सिटिजनशीप गोंयकार म्हण मेळटा रेजिडेंसी लायताले कमे न्हू। आनी कितें हांव तुका कसलेय पॉयंट उलयताना न्हू असेंब्लीन न्हू आमच्या मदीं इमिग्रेंट्स आनी मायग्रेंट्स आनी हे झगडी लावंक ना कमे न्हू। इतल्याक लागून म्हाका सांगपाचें आनी इंदिरानगराचेर पळय तो उलयता न्हू, हे लोक आतां ऑलमोस्ट 45 इयर्स जाले ते थिंगासर आहा, तेंची घरां बाब आमच्या सर्वे डिपार्टमेंटान तेंची रजिस्टर जाल्ली आहा, हे लोक टॅक्स फारीक करता प्लस तेंकां गोवर्मेंटान तेंकां ते डिफरंट प्रोग्राम दिलेले आहा। बेश्टें कितें उलोवप आनी गांवांत झगडी लावप हें म्हाका लायक इल्लिगल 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 तो पळय म्हणटा न्हू ही आतां हो न्हिदलो ही घरां आतां कितलीं वर्सां जालीं आहा, मोर देन 45 इयर्स हीं घरां आहा हे जोड कळ्ळें न्हू। हां आनी ते सगळे फारीक करता, टॅक्स फारीक करता, लायटीचीं बिलां फारीक करता इल्लिगल वर्सां जालीं न्हू त्या टायमार तेंकां दिलेले तिकडे आसतली कितें तरी कलेक्टर ते कितें म्हणटा गोंयकारांक म्हणटा जागे मेळना म्हणटा गोंयकारांक जागे आयज मेळटले जाल्यार ना म्हणटा दुसरे आतां दुसरे स्टेटीनी आहा तिंकां आतां इफेक्ट जावचो ना हेडी तर अश्यो बोबो केल्या तांचो आनी एक म्हणणो आसा की कितें अशे जे स्लम्स आसात ते म्हणटा थंय क्रायम जाता कितें जाता पूण गोंयकार जर तसो भायर आसलो जाल्यार तशें खंय आयकूंक जायना पळय म्हाका इतलेंच पडलां कितें आमच्या गोंयकारांक दुसऱ्या स्टेटींनी त्रास जावपाना कमे न्हू। तेणी आमकां सांगचे त्या लोकांचे ते कशे प्रोब्लेम सॉल्व करतले पळय ते तेन्ना मागीर हांव सगळे आन्सर दिता आमच्या खंयच्या लोकांक उमनिदाद जे लँड आसा आतां हांव आनी तूं गेलो आनी जागो घेतलो हांवें घर बांदलो जाल्यार आमचे ते बांदपाक आमकां दितले ते अलाव करतले पळय कितें हांव पळय तूं आतां तो जागो घेतलो म्हणटा कमे न्हू। आतां कोमिदाद पर तेंचे तर कोमिदादच्या मदें तर जाले रेजोल्युशन बाकी येवन तर दिवपाक केले आनी रावता जागे कित्याक घेवना इलिगल करता ते सेपरेट इलिगल करता सेपरेट इलिगल हे उलयता तेजेर हांव उलयना हांव उलयता म्हाका पडला आमच्या गोंयकारांचे जे गोंयकार आमचे गोंया भायर आहा तेंची म्हाका सेफ्टी पळोवंक जाय कित्याक आमची ड्युटी एवरी गोंयकाराक सेफ करपाची इतल्याकूच लागून म्हाका गेलो ते इवन म्हणटा ते हे जे स्लम्सांत रावता ते वोट बँक म्हणून उलयना म्हणटा जे कोण इल्लिगली येवन रावता हांगा गोमोक जाय न्हू कोण रावता बेश्टेच आमच्या आयज काल आतां म्हाका पळय कितें बेश्टे आमच्यान उलोवंक जायना न्हू आतां इलिगल आहा जाल्यार ते गोमोक जाय बरें इलिगल आहा म्हणून बेश्टेच कोणाचेर उलोवंक जायना ते म्हणटा आमदार फाटी सरता कारण ती वोट बँक म्हणटा ते तेंगेले आमदारांची बी तेंच्यान कितें म्हणून आसा ते ऑपोजिशन न्हू तेंकां कितें तरी जाय पळय आमच्या फुड्यान येवं दी तेन्ना उलयता म्हाजे मेन प्रॉब्लम हांवें तुका सांगल्या म्हाजे मेन प्रॉब्लम पयले आन्सर करपाचे आमचे हे भायले लोक आहा हे जे भायर लोक आहा दुसऱ्या स्टेटींनी तेंचे प्रॉब्लम कशें सॉल्व करता ते पयले म्हाका सांगू मागीर हांव तुका सगळे आन्सर दिता ओके थँक्यू।